Matthew chapter 8 verse 8. मातेवाचें शुभवर्तमान आठवा विसूर वळी 8. एक शोधपती नांव आसलेलो मनीस, ग्रीस मनीस, सगळें आसलो, जेजूच्या पांयां पडलो. जेजूक देवाचो देव, दुनियाचो धनी, वैजाचो वैज, अरूम आनी शेवट, आनी ताणें ताका नमस्कार केलो. आपल्या लागीं सगळें करूंक जायना, म्हजे लागीं घडटा तें हांवें केलें, आनीक म्हजे लागीं कांय ना. ताचो एक चाकूर मनाची तुडीर आसलो, ताका जाय ताचो चाकूर जिवो उरलेलो, पूण चाकराचो जीव न्हय म्हूण ताचो जीव ताच्या हातान नासलो. देखून जीव दितल्या दुनियाशी रुसणीच्या रुसणार सोशी येवन तो पांय पडलो. आनी ताणें म्हळें, सायबा, सायबा, तुवें म्हज्या घरा येवंक म्हाका फावना. सायबा, तुवें म्हज्या घरा येवंक म्हाका फावना. एक उतर मात उलय आनी म्हजो चाकूर बरो जातलो. You just speak a word and my servant shall will be healed. सायबा, तुवें म्हज्या घरा येवंक म्हाका फावना, पूण एक उतर मात उलय आनीक म्हजो चाकूर बरो जातलो. नमस्कार तुका करता, मोग आमचो तुका दिता. नमस्कार तुका करता, मोग आमचो तुका दिता. दुनिया हे वेळार तुवें म्हज्या घरा येवंक म्हाका फावना, पूण एक उतर मात उलय, एक उतर मात उलय आनी आमी बरीं जातल्या. तुवें हे वेळार तुज्या पांयशी हांव आसा, फक्त म्हज्याच नांवान न्हय, म्हजेच गरजां खातीर न्हय, पूण सगळ्या संवसारा खातीर, सगळ्या संवसारांत जियेतल्या मनीसकुळा खातीर. हे सगळ्या झाडां पेडां दिसता ना दिसता ते रुसीचे नांवान तुज्या पांयशी हांव आसा दुनिया. 204 नेशन, 204 राष्ट्रां तुज्या पांयशी दवरता. दुनिया, हे मनीस कुळाक शांती, समाधान, पेकोवणी आनी जी खुशालकाय दी दुनिया. Jesus, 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 Jesus. We worship you, Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. नमान तुका करता. Jesus, Jesus, Jesus. सगळ्या आज बुडव्या संगताक तुका नमान करता. जेसू, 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 जेसू. शांती, समाधान, जेसू, जेसू. मूक, काकलूत आनी पेकोवणी, जेसू, जेसू, जेसू. Give thanks to Lord, the glory due unto His name. Worship the Lord in beauty of holiness. देवाक दुनियांक मोहिमा दियात. देवाक दुनियांक मोहिमा दिवात. तुमच्या देवाक तुमी बुजात, ताचे नांवाक मोहिमा फावो. पवित्र देव तो, सूर पदवीदार देव तो. Hallelujah, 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 hallelujah. कासंतान hallelujah, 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 hallelujah. हो वेळ हांगासर सारोवंक तुजें हाजीरपण तुवें आमकां दिल्ल्या खातीर तुका आर्गां दिता, तुका वाखणटा. तूं देवाचो देव, दुनियाचो धनी. सगळी महिमा, आर्गां तुका फावो सासण्याच्या ससनाक. Hallelujah. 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 सुकलीं आनी पडलीं. अशे वेळार लेखून भियेनाका, देव तुज्या जिवितान आसा. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. भावन भयणो, देवाचें उतर, देवाचें उतर आमी कितें करचें? असो वेळ येता तेन्ना आमी कितें करचें? देवाचें उतर आमच्या पावलांक उजवाड जाता. The word of God become light for our step. Book of Psalm, Psalm 119 verse 105. स्तोत्रांची पुस्तक 119 ओळी 105. तुजें उतर म्हज्या पावलांक उबारलेलो दिवो. तुजें उतर म्हज्या पावलांक उबारलेलो दिवो. पावन भयणो, हे वेळार Book of Habakkuk chapter 3 verse 17 हांगासर देवाचें उतर कितें सांगता तें बरें करून आयकुया. पावणो, देवा उतर आयका. देवा उतर, म्हजें उतर न्हय, मनशाचें उतर न्हय, संवसाराचें उतर न्हय, देवाचें उतर चतुराय धरून आयक. जायते फावटी आमी दोतोर कितें सांगतलो बारकायेन आयकता हांव, इतले बारकायेन सांग आयकता हांव आनी तेतून आमी नको जाल्यार जाय जाणांक विचारता हांव. इवन दोतोराची भास तुका तर सजमली ना, तूं दुसऱ्या दोतोराची वचून विचारता. कित्याक हें उतर ताणें दोतोरान कितें सांगलां तें आमकां चड गरजेचें आसता. पावन भयणो, देवाचें उतर ताचें अदीक गरजेचें. जाय जाणां वाचिनात, जाय जाणां आयकूंक सोदिनात, वाज येता. कित्याक देवाचें उतर आयकूंक नियाळूंक वाज येता. पूण भाव भयणीनो, हें देवाचें उतर तर तुमी बरें करून तर आयकुशात, तुमचो भावार्थ वाडटलो, तुमचो भावार्थ वाडटलो आनी भावार्था वरवीं भावार्थाचीं फळां तुमी दिवंक पावतले. हांव हेच भागीन पावलो रोमकारान बरयल्ले चिटीन धाव्या आवयस्वरान 17वे ओळीन अशें म्हणटा, भावार्थ कसो उत्पन्न जाता, भावार्थ खंय तान येता? भावार्थ देवाचें उतर आमी आयकता, देवाचें उतर आमी नियाळटा आनी परतून परतून आमच्या काळजान गांठ मारून दवरता, तेन्ना आमचो भावार्थ वाडटा. हें आमकां देवाच्या उतरान मेळटा. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. भावन भयणो, जायते फावटी घडये आमच्या जिवितान अशें घडटा, सगळींच पानां, सगळींच फळां, सगळींच फुलां, सगळेच वाटांनी सगळोच काळ सगळें दुकूस आनी दुकूस आनी दुकूस आनी दुखाचीं ल्हारां येत आसात, येत आसात. सुखाचीं ल्हार केन्नाच सुर्या दिश्टी पडना, केन्ना जिवितांत संतोश मेवना. असले जायती खुणां आमच्या जिवितांत घडटात. देखून बाबा आनी भयणी, देवाचें उतर आयक. Habakkuk chapter 3 verse 17. Habakkuk हें देवाचें उतर तिसरो आविसूर वळी 17 अशें म्हणटा, कित्याक आंजिराचें झाड फळां फळां ना जायत आनी दाखवालेक दाखो जायना जाल्यारूय जैतुनाचीं झाडां बीग दिना जातीत आनी शेतान मळांत जेवणा खाणांक उत्पन्न मेळना जाल्यारूय ओडपांनी आनीक मेंढरां ना जायत तशें गोट्यांनी गोरवां मेळना जाल्यारूय तरी हांव सर्वेस्परा सगळें संतोसतलो. देवा म्हज्या तारुका सगळें हांव मुरगट्टलो. पावणो, झाडाक फळां नात, शेतान भात ना, गोट्यान गोरवां नात, कांयच ना. He lost everything. तरी आसतना हांव सर्वेस्परा सगळें, सर्वेस्परा सगळें मुरगडटलो, सर्वेस्परा सवें हांव जियेतलो, सर्वेस्परा सवें हांव संतोशतलो. संतोश, खुशालकाय देवा सवें आसा आनी ती सगळ्यांक आमकां जाय. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. भावा आनी म्हजे भयणी, तुज्याच घरान दूख आसा अशें चिंतिनाकाय, तुज्याच जिवितान प्रश्न आसा अशें चिंतिनाकाय. तुज्याच घरान तूंच आडकुडीक आनी प्रश्नाक काळोखाक सांपडला अशें चिंतिनाकाय. सगळ्यांच्या जिवितान आडकुडी आसात, सगळ्यांच्या जिवितान प्रश्न आसात, सगळ्यांच्या जिवितान कितें ना कितें तरी उणें आसा. बाबा आनी भयणी, जेन्ना तुज्या जिवितान उणें आसा ताचेर तूं लक्ष लायताय, जिवितान उणें आसा ताचेर तूं तुजो चड बगर बगर ताका पळयताय, तेन्ना तुका अशें दिसता म्हज्या जिवितान कांयच ना आनी आसा तें तूं विसरताय. बाबा न्हू, ना तें घेवन जियेवपाक जायना, ना तें घेवन जियेवपाक जायना, पूण आसा तें घेवन जिवं येता हें तूं विसरताय. देखून तुजे लागीं आसा ताचे खातीर देवाक कारगां दी आनी ना तें देवाक भेटय. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. भावानो आनी भयणीनो, ह्या महामारीच्या वेळार, ह्या कोरोना दुयेंसाच्या वेळार, कोवीड 19 ह्या वेळार सगळ्यांच्या जिवितांत दूख आयलां, सगळ्यांच्या जिवितांत दूख वाडलां आनी सगळ्यांच्या जिवितांत कितें कितें तरी जिवितांतलें सांडलां सांडलां. पूण भावन भयणू, कुडे पयशे सांडल्या जायत, कुडे जॉब सांडला जायत, कुडे घरांतले वस्तू काबार जाल्या जायत, पूण एक वस्त आमच्या जिवितांतली सांडूंक फावना, तो म्हणल्यार आमचो रोसणार देवाक. देवाक सांडलो तूं सगळ्याकूच सांडटलो. देखून देवाक आमच्या जिवितांतलो आमी सांडूंक फावना. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. आनी फुडें हो ह्या देवाच्या उतरान म्हणटा, book of Habakkuk chapter 3 verse 19, दोनी सर्वेस्पोर म्हजें बळ, दोनी सर्वेस्पोर म्हजें बळ. एका वेळार म्हजे घडये म्हजें मासल आसा तें म्हजें बळ आसलें, एका वेळार घडये म्हजे पयशे आसात ते म्हजी शक्ती आसली, एका वेळार म्हजो जॉब, म्हजें शिकप, म्हजी सगळी वस्तू आसली ती म्हजो संतोश आनी गिरेस्तकाय आसली जायत. पूण आतां म्हजें कांयच ना, तरी आसतना हांव देवाक सांगता, देवा हांव तुजे सवें संतोशतलो, देवा तुजे बरोबर हांव मुरगडटलो, कित्याक तूं देव, you are God is with me, तूं देव म्हजे सवें आसा, देखून हांव संतोसान म्हणटलो, दोनी सर्वेस्पोर म्हजें बळ, दोनी सर्वेस्पोर म्हजें बळ. तो म्हजे पांय मेरवा भशेन सुडसुडीत कोत्तलो, तो म्हजे पांय मेरवा भशेन सुडसुडीत कोत्तलो आनी म्हजीं पावलां पर्वताचेर लेखून पावयतलो. तो म्हजे पांय मेरवा भशेन सुडसुडीत कोत्तलो आनी म्हजे पांय म्हजीं पावलां पर्वतार लेखून पावयतलो. भावन भयणू, पूत पुस्तकान एक मनीस मेळटा, ग्रेस मनीस. तो सगळें ताचे लागीं आसलें, सगळें आसलें, संवसारा वाटेन आनी आत्मीक वाटेन. आत्मीक वाटेन देवाक तो लागीं आसलो आनी संवसारा वाटेन देवान ताका कांयच उणें करूंक ना, कांयच उणें करूंक ना. ह्या मनशाक जायतीं भुरगीं आसलीं, जायतीं भुरगीं आसप म्हणल्यार देवाचीं जायतीं भेटसांवां आसप, म्हणटकूच जायतीं भुरगीं ताजे लागीं आसलीं, ताचीं भुरगीं आसलीं. पावणो दान दवलो जायती, ते काळार दान दौलत म्हणल्यार गोरवां, मेंढरां, एलिफंट, बोकड्यो, बोकडे, ही जनवरां त्या काळावयली व्हडली गिरेस्तकाय. बाबा ताचे लागीं जेवणां खाणां घर दार सगळें आसलें. पूण एक दीस असो ताच्या जिवितान आयलो, ताचें सगळें आसलें तितलेंय गेलें. भुरगीं मेलीं, गोरवां, मेंढरां, बोकडे, बोकड्यांक सगळें चोरून व्हेलें. आनी एकार एक एकार एक एकार एक ताचेर दूख आयलें, दूख आयलें. बोल्लोलें घर खाली जालें, घर झुगझुगीत आसलें, उजवाडान फांकलेलें घर काळोखान बुडलें. तितलेंच न्हय बाबा आनी भयणी, ताच्या जिवितान भलायकेन बरो आसलो, जेवन खावन बरो न्हेसतालो, बरो खुशाल जियेतालो. भलायकी नासली, ताका चवणां पडलीं, वखद नासलें, दोतोर नासलो, आनी ताची खबर लेखून घेतलो कोण नासलो. देखून ही रस्त्यार भोंवतली सुणीं येवन घडये म्हाका दिसता ताचीं चवणां लेवंक लागलीं. ताचे बरोबर कोणूच नासलो. तुजे लागीं दुडू, गिरेस्तकाय, भांगार रुपया आसा तेन्ना सगळीं धांवोन येता हांव. तुज्या जिवितान तूं तर खाला पडलाय, पातकान सांडलाय, कसली जरी चूक तुज्या घडली, तुजेर गरिबसाण आयली, तुज्या जिवितान कोण येना आनी कोण तुका लागीं दवरिना. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. असली परिस्थितीन मनशा लागीं एकूच गिरेस्तकाय उरली, ती म्हणल्यार देवाची बाबार, आत्मीक गिरेस्तकाय. देव ह्या मनशा सवें उरलो आनी अशे वेळार तो देवाक नमस्कार करता, देवाक नमस्कार करता, सदांचे भाशेन मागणें करता, सदांचे भाशेन देवाचें उतर वाचता जायत, सदांचे भाशेन आपलें प्राचीत आनी आपलें जिवीत फुडें वता. देवा, हें सगळें कित्याक तुवें केलें म्हज्या जिवितान? तूं खंय आसा? खरेंच तूं जिवा देव? हे प्रश्न विचारिना. परतें जाल्यार तो देवाक म्हणटा, Job chapter 1 verse 20 21, जुबाचें पुस्तक पयलो आविसूर वळी 20 ते 21. आवयच्या कुसव्यांतलो, आवयच्या कुसव्यांतलो विंगळो हांव आयल्लो आनी वेगळो हांव वेतलो. I come from my mother's naked. कांयच हांवें हाडूंक ना. गोरवां, भाटां, बेसां, एफडी, जॉब, हें तें हांवें कांयच हाडूंक ना. हांव विंगडो आयल्लो आनी हांव वेगळो वेतलो. देवान दिलें आनी देवान व्हेलें. देवा, तुजें नांव व्हड जावं. म्हजे लागीं हे वेळार कांयच ना, पूण तुवें दिल्लें जिवीत आसा, तुवें दिल्लो हो जीव प्राण आसा, देखून हांव तुका आर्गां दितां, हांव तुका वाखाणटा. बाबान भयणी, हे वेळार तुज्या जिवितान कांयच ना, you have nothing, but don't forget that you are alive. तूं जीव आसा हें विसरूं नाका आनी तुज्या देवा सवें मुरगुटूंक संतोसूंक फाटीं सरनाका. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. भावनान भयणो, हें जिवीत जालें जुबाचें जिवीत. कुडे कांय पावटी आमचें जिवीत अशें जावं येता, सगळें जिवीत आसलें सोंपलें, पूण तरी आसतना देवा तुवें दिलें, तुवें व्हेलें, तुजें नांव व्हड जावं. पातक करिनासतना आमी देवा सांगाताक जियेता जाल्यार हें देवाचें तुका देणें. जिवितांतलें सगळें काबार जालें तरी आसतना हांव देवा बरोबर जियेता आनी देव म्हजे बरोबर जियेता अशें कोण तर म्हणटा जाल्यार हे संवसारांतली कुडीक दान दवलत काबार जाली जायत, पूण सर्गीची दान दवलत देव म्हजे बरोबर आसा हे दान दवलतीन कितलो म्हणटून ग्रेस. बाबांनो, पळयनासतना देवाची विस्वास उरतात ती उदीक सुभागी. I cannot see God, but I can experience His power, His love, His mercy, His grace upon grace. देव दिश्टी पडना, देव दिश्टी पडना, पूण देवाची शक्ती आनी बळ हांव म्हज्या जिवितांत सोत मानता जाल्यार एक तुका व्हडलें देवाचें देणें. हालेलुया. Hallelujah. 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 खबर केली आमी पयली जुबाची. आतां जुबाची एकटीच उरली. सगळीं गेलीं, सगळें काबार जालें, उरली ती ताची बायल. बायलेन घडये पयलें आसतलें, घोव गोबराचेर बसला, सगळो गोबोर आंगाक लायला आनी धर्तरीर सासंगी पडला, धर्तरीर उम पडला आनी देवाक ताणें हें मागणें केलें. हें मागणें केलें तें पळोवन बायलेक मारली आसली तिडक. अशी तिडक, हांव बरी राणी कशी जियेताली, बरें बरें न्हेसताली, कितलो लोक म्हाका मॅडम मॅडम म्हणून, कितलो लोक म्हाजी तुस्त करताले. हय, बरी जेवता, बरें भांगर रुपें घालता, बरें बरें न्हेसता, बरी बरी कारांनी भोंवता आनी आयज हांव एक भिखान कशी पळय कसले परिस्थितीन पावल्या. हे परिस्थितीन तुवें म्हाका भिकेक पावयल्या. आनी वेल्यान ते देवाक तूं नमस्कार करून सांगता, देवान दिलें, देवान व्हेलें, देवा तुजें नांव व्हड जावं. बायलेची तिडूक चडली आनी बायलेन कितें म्हणलें, पाड पडूं तुजें देवाची, God is dead. सो देव मेलो, देव कुड्डो, ताका दिश्टी पडना. आमी हांगासर उपाशी आसा, आमी हांगा कश्टवता, हें तुज्या देवाक दिश्टी पडना. पूण कसलीं कसलीं अकमानाची, कसलीं कसलीं अनभावार्थीपणाची, कसलीं कसलीं काळजाक घाय पडटलीं उतरां भायर उलयलीं हें आमी नको. पूण एकूच उतर मेळटा, तें म्हणल्यार सेकेंड जोब चॅप्टर सेकेंड दुसरो आविसूर वळी 9 ते 10. हांगासर बायल म्हणटा, जोबाक सांगता, रे जोब, कितें घेवन बसला तुजें प्रमाणीकपण? खंय आसा तुजो देव? तुज्या देवाक शिराप घाल, तुजो देव मेलो आनी तुंय बी ह्या देवा बरोबर मोर. Curse your God and you die with your God. तुज्या देवाक शिराप घाल, शिराप घाल ताका, तो मेलो म्हूण, आनी तुंय बी ताचे बरोबर मोर. हांव चल्लें आनी कोणा बरोबर, हांव चल्लें आनी खंयसर जंय म्हाका सूख मेळटा, जंय म्हाका मोवसा मेळटा. म्हाका हे तुज्या प्रश्नान, म्हाका हे तुजें दुकान वांटो घेवंक नाका. जायत्यो बायलो आसात, दुखान आपल्या गोरकाराक सांगात दितात, कुश्टांनी आपल्या दुख गोरकाराची कुश्टान वांटो घेतात. जायत्यो बायलो आसात, पूण घडये हे जोबाचे बायले भाशेन हांगा थंय अस्तुरी मेळत. तांकां फक्त पयशे जाय, तांकां फक्त मोसा जाय, तांकां सगळो नांव जाय. आनी असल्या वेळार बायलेकूय बी तो सजमता आनी बायलेक सांगता, तूं एक पिसाट, you are foolish woman, you are fool. तूं एक पिसाड वस्तुरी, एक सारकी पिसाड वस्तुरी. कित्याक पिसाड वस्तुरी? बरें आसा तेन्ना तुवें देव आसा म्हणलें, तुज्या जिवितांत सगळें बरें घडलें तेन्ना, भलायकी बरी आसता तेन्ना सगळीं नवेनां केलीं, रेतीर केले, तेज केलो, बायबल वाचलें. आतां तुज्या जिवितांत दूख आयलें म्हूण, दूख आयलें म्हूण देव ना अशें म्हणटाय? असले जायते मनीस म्हाकाय मेळ्ळ्यात, जायते मेळ्ळ्यात. तांच्या जिवितांत तर बरें आसा, तांकां देव बी कोण ना आनी तांकां कोण देव नाका, ते आपूण देव म्हणटात. आनी हे मनीस पिशे. भावन भयणू, देवाचें उतर सांगता, Book of Psalm, Psalm 14 verse 1, स्तोत्रांचें पुस्तक, स्तोत्रांचें पुस्तक इस्त्रोत 14 वळी 1 कितें म्हणटा तें आमी आयकुया. आपल्या मनान पिसो म्हणटा. पिसो आपल्या मनान, आपल्या काळजान, आपल्या जिवितान कितें म्हणटा? देव म्हणल्यार नाच, देव म्हणल्यार नाच. कुसडीं बुरशीं असल्यांचीं कर्तुबां, बरो मनाचो मनीस एकलो पर्यान ना. भावान भयणी, पिसाड मनीस देव ना म्हणटा. ह्या पिशा मनशाक हो जोबूय आपले बायलेक सांगता, don't speak like a foolish woman. एक पिसाड ओसरी, एक पिसाड बायल कशी तूं उलयताय, तूं पिशी जाल्याय, म्हाका पिसो म्हणटाय, तूं पिशी जाल्या. संवसाराचे संवसाराचे ग्रेसखायेन, धांव दौलतीन, मोजीन, पातकान तुगे कडेन पिशी केल्या. आनी अशे वेळार जोब तिका सांगता, बरें तर आमी देवा कडल्यान घेता जाल्यार वायट वेळार देवा बरोबर रावंक नाका. बऱ्यान तूं देव आसा म्हूण सांगता जाल्यार वायटूय वेळार देवा बरोबर रावंक नाका. भावन भयणो, बऱ्यान तशें वायटान देव आमच्या सांगाताक आसा. Hallelujah. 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 पूण जुबान म्हणलें आसतलें, हांव जाणा आमची गोरवां, आमची भाटां बेसां, आमची भुरगीं बाळां नात, खंय आहा ती हांव नको, ही नात ती हांव जाणा. पूण ती मेली जाल्यार हांव जाणा आमी असले परिस्थितीन पावल्यात म्हूण. पूण जोब म्हणटा, तेंय बी हांव जाणा, म्हजो रोसणार, म्हजो रोसणार जियेता आनी ताचे बरोबर हांव जियेतलो. भाव, हें देवाची उतरां मेळटा Job chapter 19 verse 25 to 27. My redeemer, my creator is living and let me live with him. म्हजो रोसणार, म्हजो सांबाळणार, म्हजो देव जियेता आनी ताचे बरोबर हांवूय बी जियेतलो. कसलीय परिस्थिती येवं, कसलोय वेळ येवं, कसले प्रसंग येवं, कसले आटे विटे म्हज्या जिवितान येवं, जो पर्यंत हो जीव, हो प्राण म्हज्यान आसा तो पर्यंत जिव्या देवा बरोबर हांवूय जियेतलो. Hallelujah. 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 जोबाच्या जिवितांतलें भांगर, रुपें, गोरवां, भाटां बेसां सगळें घडये व्हरूंक शकले, मान सन्मान भलायकी घडये वेली जायत, पूण जोबाच्या जिवितांतली शांती, खुशालकाय कोणाच्यान व्हरूंक जालें ना. जोबाच्या जिवितांतलें सगळें व्हेलें, सगळे संवसारी वस्तू गेल्यो, पूण शांती आनी खुशालकाय कोणाच्यान व्हरूंक जालें ना. बाबा आनी भयणी, हे संवसारी वस्तू संवसार व्हरूंक शकता, पूण सर्गीची वस्तू संवसार व्हरूंक शकना. शांती आनी खुशालकाय ही पवित्र आत्म्याची फळां. Galatian chapter 5 verse 22 and 23. शांती आनी खुशालकाय देवाची देणी, ती देवा देव आमकां दिता. खंयचे परिस्थितीन ती कोणाच्यान व्हरूंक जालें ना. अशें कितें जोबाच्या जिवितान घडलें, तेंच तुज्या आनी म्हज्या जिवितान घडोवंक फावो. Hallelujah. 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 भावनो, जायत जाणां म्हणटात, where is that God? देव आसा जाल्यार तो खंय आसा? तो खंय आसा? Book of Isaiah chapter 29 verse 13. इजायस प्रवादीचें पुस्तक 22, 29 आवसर वळी वळी 13 अशें म्हणटा, तुमचीं काळजां म्हज्यान पयस पयस आसात. तुमचीं काळजां, मनां, जिवीत म्हज्यान पयस पयस आसा आनी पयस रावन तुमी म्हाका विचारतात. देवा तूं खंय आसा, देवा हे परिस्थितीन तूं खंय आसा. बाबा आनी भयणी, इश्टा आनी इश्टिणी, सांडलेल्या म्हज्या, दुखवलेल्या म्हज्या बाबा, हे वेळार देवाक विचारी नाकाय तूं खंय आसाय गा म्हूण. देवाक तूं खंय आसा म्हूण विचारचे बदली तुकाच विचार, तूं खंय आसा, तुजें काळीज मन खंय आसा तें देवाक विचार, तूं खंय आसा. Where you are, if you are closer to God and you will experience God's closeness. तूं देवाक तूं लागीं आसाय जाल्यार, तूं देवाक तूं लागीं आसा जाल्यार तूं देवाक पळोवंक पावतलोय. Hallelujah, Hallelujah. Hallelujah, Hallelujah. Hallelujah, Hallelujah. Hallelujah, Hallelujah. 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 Roman chapter 8 verse 28. भाग्यून पावलो रोमकारां बरयली चीट 8वो आविसूर वळी 28. जांचे खातीर देव जांचो मोग करता, देव तांच्या बऱ्याक वावुरता. जांचो देव मोग करता तांच्या बऱ्याक देव वावुरता. बाबणू, जोबाच्या जिवितान हें सगळें परतून आयलें. ती खुशालकाय, आत्मीक खुशालकाय कोणाच्यान व्हरूंक जाली ना. तेच बरोबर बाबणू, संवसारीक खुशालकाय कोण व्हरूंक शकलो ना. संवसारीक खुशालकाय कोण व्हरूंक शकलो ना. भावा आनी भयणी, हो देव तुजो मोग करता, हो देव तुज्या सांडलेल्या पावलांनी आसा, आसलो आनी सदांकाल आसतलो. हो देव तुज्या सांगाताक आसा आनी सदांकाल आसतलो. Luke chapter 10 verse 27. Luke chapter 10 verse 27. बाबा आनी भयणी, अशें म्हणटा, सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या मनान, सगळे तुजे सुक्तीन तुज्या दुनिया देवाचो मोग कर. सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या मनान, तुज्या दुनियान देवाचो मोग कर आनी हो दोनी देव तुका, दोनी देव तुका आशिर्वादान बोतलो. हो दोनी देव तुज्या काळजा मनान जें कितें उणें आसा तें भरून काडटलो. बाबा आनी भयणी, देवा खातीर जायती वस्तू तूं सोडटाय, हें लॉस न्हय, हें लॉस न्हय. पूण देव तुका मेळटा तेन्ना सगळें तुका मेळटा. देव तुज्या जिवितांतलो सांडटा तेन्ना तूं सगळें सांडटा. हें भाग्यून पावलो फिलिपकारां बरोवन सांगता, Philippian chapter 3 verse 7 to 9. भाग्यून पावलो फिलिपकारां बरोवन सांगता चॅप्टर 3 वर्स 7 टू 9. जेन्ना देव देवा खातीर म्हज्या जिवितांतलें कांय वस्तू हांव सोडटा तेन्ना कांयच म्हाका उणें जायना, परतें जाल्यार सगळें म्हाका मेळटा. Hallelujah, Hallelujah. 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 जिणेच्या कोसा वेळार दोळ्यांनी बुडता दुखां, दुखांनी सुख रुचलो तो सांबाळटा सदां. जिणेच्या कोसा वेळार दोळ्यांनी बुडता दुकां दुकांनी सुकुरोसलेलो तो सांबाळटा सदां. बाबा आनी भयणी, जीण सगळीच गोश्टांची, पावलां सगळीच हालोली जोड आनी जोड तुजी, सगळ्या सपाटांनी ना शांती. भियेनाका, देव तुजें बळ आनी सुक्ती. पिडेक लागून, मारेकात पिडेक लागून, कॅन्सर, ट्युमर, कोवीड-19, भार सगळें तुज्या जिवितांत तुका हारयता जाय. तरेकवार पातक तुका खाला उडयता जाय. सगळ्यांनी तुका सांडला जाय. तुजे बरोबर कोणूच ना जाय. तुजे हात आनी पांय कडकडल्यार, तुजी धोपरां कडकडल्यान, तुजे हात तोखलोले आसा, तुजें मन घुसपलां, तुजें काळीज बेकुरें जालां. बाबा आनी भयणी, हे वेळार देवाचें उतर तुजें तुका, भिवो नाका, हांव तुज्या सांगाताक आसा. हांव तुज्या सांगाताक आसलो, पूण तूं म्हजे कडेन सांगाताक नासलो जाय. हांव तुज्या सांगाताक आसा. चंचल जायनाका, कंगालू जायनाका, आसतलो पंतु कोरिया, लागींच हांव तुज्या. चंचल जायनाका, कंगालू जायनाका, आसतलो पंतु पोरिया, लागींच हांव तुज्या. भियेनाका बाबा म्हज्या, आवय विसरो तुदा बाळा, बरो घालीत कुसव्या पडा, पूण हांव तुका कदीच विसरचो ना. एक एक मनशाची, एक एक मनशाची नांव आनी रुपणें देवाच्या हातार आसा, देवाच्या हातार आसा. आनी एक एक घडी, एक एक दुखाची घडी, कश्टांची घडी, एकसूरपणाची पिडेची ल्हारां बोलूंक शकता हांव, तो देव हो पडे तुज्या सांगाताक आसा, तुजी बरोबर आसा, तुका हे वेळार सांगात दिता. काळीन सांपोटना अंकारांतल्या त्या पासा, कुर्साची सावळी ताची दाखयता सारकी दिशा तळीन सापोटना अंकारांतल्या हत्या पासा कुर्साची सावळी ताची दाखयता सारकी दिशा चंचल जायनाका कंगालू जायनाका आसतलो पंत पुरिया लागींच हांव तुज्या चंचल जायनाका कंगालू जायनाका आसतलो पंत पुरिया लागींच हांव तुज्या. हे वेळार दुनियेच्या दुनिया सगळी पिडा रोग तुजे मुखार दवरता. हे वेळार तुजी नदर मारतल्यांक बर भाशेची नदर दी. तुजी नदर मारतल्यांक भावार्थाची नदर दी. पिडीन आसतल्यांक वेळार तुज्या रोगतान पेकय दुनिया. आखी पवित्र सभा तूं राख आनी सांबाळ. जेजू क्रिस्ताची नदर मारतल्यांनी हे वेळार मोगाची नदर मारूं. जेजू क्रिस्ताच्या कुर्सार नदर मारतल्यांनी हे वेळार देवूत आपलो मोग करता म्हूण सोत मानून घेवं. हे वेळार तरणाट्यांक आत्मघात करूंक सोदतल्यांक निराशीपण भोगतल्यांक शिकतल्या विद्यार्थ्यांक हे वेळार तुज्या पांयशी दवरता दुनिया. दुनिया तुका उबारता हांव. आयचे दिसाक वाडदीस मनयतली आसा. आयचे दिसाक जी जिवितान सगळ्याच भारान चिपलोली जिवितान सांडलोली हे वेळार सोऱ्याचे पिडेक ड्रग्सांक लागलोली सिगरेटीक लागतली झगडी झुजां करूंक सगळें निराशपण शिपडायतली अशें भावा आनी भयणां तुका भेटयता हांव दुनिया. तुजी भायर आमकां आनीक कोण आसा? तुजी भायर आमची शांती खंय आसा? तुजी भायर जिविताचो भरवसो आमकां ना दुनिया. तूं एकटोच आमचो भरवसो, तूं एकटोच आमचें दुखान सूख, तूं एकटोच आमच्या काळोखान उजवाड. Book of Psalm, Psalm 126 verse 5. God will change your sorrows into joy. Right now, God is telling you, my dear friend, God is changing your sorrows into joy. तुमचें दुःख देव संतसान भरता. तुमचे एकसूरपणान देव तुमकां सांगात दिता. Hallelujah. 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 चंचल जायनाका कंगालू जायनाका आसलो पंत पुरिया लागींच हांव तुज्या. चंचल जायनाका कंगालू जायनाका आसतलो पंदू बरें लागींच हांव तुज्या. The heaven and earth may pass away, but my word shall be never pass away. This is a promise of our living God. सर्ग आनी संवसार सरत, पूण म्हजीं उतरां केन्ना सरचीं नात. संवसार सरपर्यान हांव तुज्या सांगाताक आसलो, आसा आनी आसतलो. संवसार सरपर्यान हांव तुज्या सांगाताक आसा, आसलो आनी आसतलो.